भाई आम्ही पळयत जाल्यार आयज हो जो रस्तो आसा सालिगांव सर्कल टू पीएनए इंडस्ट्रीचे तो सामको बेस्ट कंडिशन जाल्लो आसा आनी आयज तुमी स्वता हांगा येवन आतां पळोवणी केल्ली आसा तो कितें सांगूंक सोदता? कशें आसा मरे आतां आमचो साळगांवचो आमदार खंय मुख्यमंत्र्याचो लाडला आनी साळगांवच्या रस्त्यांक पाड पडला अशें म्हणचें पडलें आतां. कशें आसा जो केदार नायक डेव्हलपमेंटाच्या नांवा खातीर जो काँग्रेसीन सोडून बीजेपीन गेल्लो हांगर पयल्या उपरांत कळटा तेणें डेव्हलपमेंट कितें केलां तें. प्रश्न कसो आसा ज्या सिंदूर नांवाच्या नांवान जो ऑपरेशन हेंच्यांनी केलें पाकिस्तानाक तेज्या नंतर हेंच्यांनी आतां प्रत्येक गांवांनी फ्लॅग घेवन भोंवता कळ्ळें भारताचो. भारत माता की जय जावकूच जाय. जे सिंदूर पुसपाचो कोणी प्रयत्न केलो तेंचेर आतां हेंच्यांनी निशेध करून अटॅक करून पाकिस्तानाक धडो दिवपाचो शिकयल्लो प्रयत्न केल्लो आसा. पण हांगर सुद्दां तेंच आसा. कशें आसा पळय जेन्ना एखाद्या रस्त्यार कोण मरता कोणाचो घोव जावं कोणाचो बापूय जावं तेन्ना सुद्दां एक सिंदूर पुसपाचो प्रयत्न जातलो न्हू. तेका लागून खरें म्हणशाल्या केदारान मुख्यमंत्र्याक घेवन खरें साळगांव मतदारसंघात एक भारताचो झेंडा घेवन हांगा रॅली काडपाक जाय जेणे करून तेका कळटलें हांगर परिस्थिती कितें बिकट आहा ती. हांवें सकाळीं तेजी सोशल मिडियाचेर एक बायट पळयली कितें म्हणून तेणें सांगलां एका ते 4 दिसा हॉट मिक्सिंग रोड करतलो म्हणून. म्हाका जाल्यार शक्य दिसना. एके सायडीक सरकारच्या हवामान खात्यान कितें सांगलां येलो अलर्ट जारी केला म्हणजे पावस केन्नाय पडूंक शकता. जर एखादो 2-3 दीस हांगर पावस पडलो जाल्यार तूं विचार करूं नाका कितें रस्त्याचें काम जातलें म्हणून. प्रत्येक फावटी सर्वसामान्य मनशाक एक गृहीत धरता आनी कितें सांगता मातशी कळ सोंसता म्हणून. आतां कळ कितकी सोंसपाची? कळ आतां 3 वर्सां जाली आमदारकीक. ह्या 3 वर्सां जर एखादो हांगर जे 500 मिटर जर केदार रस्तो जायना न्हू जाल्यार आमदार जावन फायदो कितें? प्रत्येक गोष्टीक लोकांक किंवा नागरिकांक आनी कोण तुका प्रश्न करता तांकां टार्गेट प्रयत्न करूं नाका. तुजें काम कर तूं डिलिव्हर कर लोक तुका प्रश्न करचे ना. 3 गोष्टी म्हत्वाचे आसता लोकप्रतिनिधीचे रस्ते लायट उदक हे फर्स्ट प्रायोरिटी तेणें दिवपाकूच जाय. थंयच आमदार फेल गेल्लो म्हाका तें दिसता. आतां पळोवया मनसून आतां लागीं पावल्लो आसा आनी एक 10-12 दिसांनी पावस पडटलो आनी तर तो हॉट मिक्सिंग तरी करता म्हणटा जाल्यार पळोवया. इतक्याक म्हणटा मुंगेरलाल की हसीन सपने सर्वसामान्य साळगांव जनतेक दाखोव नाका. बी अ क्लियर आनी डिलिव्हर कर. खंय तरी PWDचे आनी आमदाराचें कॉर्डिनेशन सारकें ना अशें दिसता. कोर्डिनेशन आसूंकूच जाय ना म्हणचे कशें जेन्ना आमदार फेल वयता पळय तेन्ना अश्यो गोश्टी घडटा न्हू. ही जबाबदारी कोणाची? आमदाराची. आमदार एखादो तर साळगांव मतदारसंघान एक व्हडलो इव्हेंट करूंक शकता तर रस्ते कित्याक करूंक शकना? विचार करा तूं न्हू. जेन्ना मुख्यमंत्र्यान जे सगळे आपले प्रोग्राम असले पहलगांव अटॅक जायना फुडें कॅन्सल केले तर आमदारान साळगांवान तो इव्हेंट कसो तयार केलो? तोच तो कॅन्सल करपाक जावन त्या इव्हेंटाचे पयशे जर हांगर खर्च केल्ले न्हू जाल्यार आमकां रस्तो आयज बरो गावता आसलो न्हू. ते इव्हेंट करून साळगांवचे जनतेक कांय गावना. केदारान तर ते इव्हेंटाचे पयशे तर ह्या रस्त्याक मोडलेले न्हू आयज रस्तो सुरळीत जाता आसलो. तांकां सर्वसामान्य जनते कडेन कांय ना. जेन्ना एखादो आमदार कमिशनाक निवडून येता विजन घेवन तर निवडून येयल्लो जाल्यार ही परिस्थिती जावची आसली. हेंचे पयल्या उपरांत दिसता हे आमदार फक्त कमिशना खातीर निवडून येयल्ले आसा म्हणून. लास्ट इयर सेम परिस्थिती जाल्ली मागीर त्या नंतर हॉट मिक्स केल्लो आयज सुद्दां सेम परिस्थिती. प्रश्न करप्शन हे पयल्या उपरांत कळटा न्हू. जेन्ना एखादे क्वॉलिटी वायज ते रस्ते दिल्ले जाल्यार जायना परिस्थिती जावची आसली न्ही. कशें आसा म्हळ्यार निमीत सांगता कितें ते फक्त आयज म्हणटा तुमकां उदक बरें जाय जाल्यार 500 काळा पायपलायन वयतली. तुमकां इनर केबल जाय लायटीचे जाल्यार 500 काळ तुमकां लायट बरी गावतली. अशें करून मरे थातूर मातूर उत्तरां दिवन मुर्खान काडपाचो प्रयत्न करूं नाका रे. आतां साळगांव जनता सदांच गृहीत धरता. पयलें कशें लोकांनी हाल काडल्यात हांगर धूळ प्रत्येकाच्या घरान आनी ही धूळ इतकी मारक आहा. तुजे कडेन सरकारी गाडी आसा तुज्या नाकान तो धूळ वयचो ना. तुका सरकारी यंत्रणा सगळी घरा कडेन पावता तुका कांय करचें पडना. सर्वसामान्य जनतेक रस्त्यार भोंवचें पडटा. आतां स्कुलां सुरू जातली भुरग्यांची सेफ्टी कितें? एखादो घरांच्यान भुरगो भायर सरता तेन्ना रोड तुजे बरें आसातूच जाल्यार तो परतो घरा कडेन येवपाक शक्य आसता. आयज गॅरंटी ना रस्त्याची पळय मरे जायना जाल्यार ती हांव ताका कांय म्हणना जाल्यार तो कितें म्हणटलो हांव राजकारण पोळी बसपाक येयला. पोळयो कोणी खाल्ल्या साळगांवच्यो पळय निवडून येवन सगळे जनतेक खबर आसा. आमी खावना पोळयो. ताका केदाराक कंपल रिक्वेस्ट आहा तेणी जाता ते बेग्यान सरकारी यंत्रणेचेर प्रेशर घालून हे मॅक्झिमम दिसा भितर कंप्लीट करचो ही तेजी कंपल रिक्वेस्ट.